शिवसेनेची आदली उपाध्यक्ष राखी नाईक हांचो काँग्रेसीत प्रवेश. राखी नायकाच्या प्रवेशांत सांगे मतदारसंघात आमकां आनीक बळकटी मेळटली म्हूण गिरीश चोडणकर उलयला. तशेंच जो पक्ष गोंयचे प्रश्न घेवन मुखार येवपाक शकना तातूंत आपलो राजकीय फुडार ना म्हूण आपणेन शिवसेना पक्ष सोडलो अशें राखी नायक उलयल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. तिच्या स्टायलीन तेणें जे फायटींग स्पिरीट तेजे कडेन आसा त्या हितूंतल्यान ते वेगळेवेगळे इशू घेतलेच. तशेंच सांगे मतदारसंघाक आमकां आनी बळकटी मेळटली कारण ताजो खूब अनुभव आसा सांगे मतदारसंघाक काम करता आसतना वेगळेवेगळे पदांचेर. भाई राखीचे काँग्रेस पक्षा भितर आज हांव स्वागत करतां. म्हाका खात्री आसा ब्लॉक प्रेसिडेंट जितेंद्रान सांगिल्ल्या की सांग्यार वेगळ्यावेगळ्या क्षेत्रांत ते काम करतात ताजो फायदो काँग्रेस पक्षाक जातलो. आनी जशें आतां तें काम ज्या स्पिडीन चलतालें त्या स्पिडीन आतां मुखार चालू उरतलें. तुमचे मुखार हांव नवी न्ही, तुमी म्हाका पळयल्या सर. हांव तुमचे मुखार सदांच गोंयचे लोकांचे इश्यूज घेवन सदांच तुमचे मुखार आयिल्ले आशिल्ले. फाटल्या पार्टींतल्यान जेन्ना हांव रिजायन जालें त्या पार्टीचो ताजो म्हाका उद्देश असो नाशिल्लो की एक पार्टी सोडून दुसरी पार्टी भितर प्रवेश करपाचो. तो ज्या वेळार म्हाका दिसलें की हांव ज्या हातूंत भितर आसा ते ती पार्टी किंवा आमचे गोंयचे जे निगेटीव इश्यूज आसात जे आज्वलंत इश्यू आसा ते सॉल्व करपाक शकना तेन्ना म्हाका दिसलें की त्या पार्टीक म्हजें राजकीय भवितव्य ना. सो त्या वेळार हांवें रेजिग्नेशन दिलें. ताजे नंतर हांवें खूब म्हजे जे वेलविशर्स जे कोण म्हाका बरें मागपी आसात म्हजे वायट बरें म्हाका पावपी आसात तांचे कडेन हांवें भासाभास केली आनी हांव खूब निश्कर्श काडले. आज खबर आसा तुमकां खुबश्यो पार्टीचे ऑप्शन म्हजे कडेन आशिल्ले पूण जेन्ना हांवें हे ऑप्शन चूज करता तेन्ना म्हजे कडेन फक्त दोन मुद्दे हांवें दोळे मुखार धरले. पयलो म्हणल्यार आज गोंयांत जशें की आतांच आमचे ओपोजिशन लिडर श्री दिगंबर कामत हांणी सांगले की असेंब्ली भितर कशे आमचे प्रश्न घेनात आमची जी वाचे आसा गोंयकाराची ती वाचे हे करपाक दिना. सो आज गोंया भितर खुबशे ज्वलंत इशू आसा आनी हे ज्वलंत इशू लोकांचे सॉल्व करतले कारण जनते भितर गोंयच्या लोकां भितर खूब असो रोश आसा आनी आज हो सरकार आसा बीजेपीचो सरकार आसा तो कॉमन मनशा खातीर ना, एक बायल मनशाच्या हिता खातीर ना, आयच्या युथाच्या भवितव्याच्या हिता खातीर ना. सो ह्या हांकां जर तर आमी परास्त करतले आनी आमी बरो सुशासन दितले जाल्यार म्हाका म्हजे मुखार खूब ऑप्शन अशें पूण म्हाका दिसलें काँग्रेस पार्टी कारण हांव हें पळयता आसतना हांवूय एज अ जर तर म्हजें पॉलिटिकल करियर पळयलें जाल्यार हांवूय बी खंयच्या राजकीय क्षेत्रांतल्यान आयलें ना. म्हजोय जो राजकीय प्रवास आसा तो संघर्शमयूय आसा.